सो हे पया अशी तरेन जाली माझी डाळ रेडी. सो तुम्ही बी ट्राय करून पया. हॅलो गाईज, वेलकम बॅक टू अवर चॅनल. कशी आसा तुम्ही सगळी? आय होप तुम्ही सगळी एकदम बरी आसा. सो आयज आसा मंडे आणि हांव न्ही आयज डाळ करपाचें आसा. बट हांव चिंत्तालें तुमकां रेसिपी शेअर करूं काय नाका, कारण आयज हांव डाळूच करपाचें आसा आनी कांय ना, आनी बटाट फ्राय. आनी डाळ म्हटल्यार इजी रेसिपी न्ही, सगळ्याक कळटा कशी. सो म्हटलें रेसिपी शेअर करूं काय नाका. मागीर हांवें चिंतलें म्हाजो एक्सपिरियन्स म्हाका याद जालो, कारण हांव जेन्ना न्यूली लग्न जालें न्हू तेन्ना म्हाका वेज जेवण तितकें जमनासलें. सो हांवें जे फर्स्ट ट्राय केली ती धाडूच ट्राय केली, आनी ती हांवें युट्यूबार पळोवन केल्ली, व्हिडिओ बी पयली युट्यूबार. आनी जस्ट मम्मीक विचारलेलें कशें कशें करपाचें तें, आनी प्रोसेस चेकआउट करपाक, मेथड चेकआउट करपाक हांवें युट्यूबार व्हिडिओ पयली. सो म्हटलें म्हाजे भशेनूय बी कोण आसपाक शकता जी न्यूली मॅरीड आसली ऑर कोण जेवण बी करपाक शिकपाचें आसा. सो ती फर्स्ट जी आयटम ट्राय करतली, डिश ट्राय करतली, ती डाळूच ट्राय करतली जी इजी आसा ती. सो म्हटलें शेअर करुया, म्हटलें कोणाक हेल्प बी जावपाक शकता. इवन कोण पयस रावता आपल्या घराच्यान पयस, हॉस्टेल म्हूण जाल्यार आनी खंय पीजी म्हूण, जी कामा खातीर पयस रावता, मागीर शिकपा खातीर पयस रावता. सो पयलीं म्हटल्यार डाळूच ट्राय करतली. आनी इवन आनी जी कोण सामकी चड हेल्दी बी आसा ती, कारण चडशी आमी अशें बेजार बी येता जेवण करपाक अशें जाल्यार चडशी मॅगी बी खाता न्ही रातची बीन. बट आतां तितकी मॅगी बी चड खायना, म्हटल्यार जी आतां हेल्दीच लायफस्टायल कोण सगळी चडशी फॉलो करता. सो म्हटल्यार डाळ ट्राय करून दाखोवया, जशी हांव करता तशी म्हटल्यार दाखोवया. आनी खूब जाणांची डिफरंट स्टायल आसपाक शकता न्ही दाळाची, डाळ करता ती. सो म्हटल्यार हांव म्हाजी स्टायल दाखयतलें म्हणून. सो हांव शेअर करता तुमकां रेसिपी. सो तुमी बी सांगा तुमची स्टायल कशी आसा, ऑर तुमी एडिशनल कितें कितें घालता तें. आनी काल संडे आसलो न्ही, आनी काल संडे न्ही म्हाजो सामको क्लिनींग डे आसलो. सो फुडल्यान बी हांवें सगळें झाडून बी घेतलां, आनी झाडून न्ही हांव तें उजो घालता मागीर सायडीन. सो हांव करीश आसतनाच उजो घालता, कारण आमी सायडीन उजो घालता न्ही थंय न्ही सकयल अशी पायपां आसा, नळाची आसा, लायटीची आसा. सो मातशें प्रिकॉशन घेवन उजो घालपाक पडटा. सो उदक बी मारपाक पडटा चड मोटो बी जाल्यार म्हणून हांव करीश आसतनाच उजो घालता. सो आतां बरें भायर सामकें क्लीन दिसता. तुमकां बी दाखयता हांव म्हाजी सरावंडींग एरिया. तरी आतां परत वारें आसा, वारें मारता बरें सामकें झमझमीत सकाळच्यान. सो पडल्या थोडी फुलां बी, पानां बी पडल्या, बट हांवें जें क्लीन केलां न्ही तें तुमकां दाखयता. आनी सांजची मागीर आमी फोंड्या गेली. फोंड्या मागीर हांवें व्लॉग बी करूं ना, फास्ट गेल्ली आमी. बाबू घराच आसलो मम्मी कडेन. सो आमी फास्ट गेली आनी बाबूक तें हांवें सांगलेलें न्ही कडा बी पळोवपाक जाय म्हणून, तें पळोवपाक म्हणून गेल्ली आमी. बट मेळना, शॉप बंद आसलें, संडे न्हू. सो संडे म्हाका दिसता ज्वेलरी शॉप बंद आसता. सो तुमकां हांव दाळीची रेसिपी शेअर करता. सो तुमी बी चेकआउट करा. हांगा बरें हांवें झाडून घेतलेलें काल, तरी आतां परत पडली फुलां बीन आनी भांगा सरू बीन पान बी परत पडटा. हांगा न्ही अशें झाड आसा एक, हें झाड आसा न्ही तेजी पानां पडटा परत परत. क्लीन कितकें कर. आनी हेका न्ही सामको उजो लागता रोकडोच. भांगा जळोवपाचें आसलें, बट आतां पायपां आसा पोंदां अशीं. हांगा सगळीं पायपां आसा. हांवें थंय घातलें, तुमकां दिसता आसतलो. हांगा घातला उजो थोडोसो, बारीक बारीक करून घातला. आनी भांगा न्ही हांगा अश्यो रानकोंबड्यो भोंवता. आयज येवना दिसता त्यो. आमची वाट पळया कितकी डेंजरस आसा ती. सो सकयल्यान वयर येवपाचें सामान बी घेवन. आनी थंय डस्टबीन दवरल्या ती, थंय सगळें प्लास्टीक बी कितें आसा न्ही थंय उडोवपाचें. आनी हो पळया कसो बसला तो. हो न्ही सामको नॉटी, असो भायर बी येयल्या न्ही सामको नाचता तो, कितें घेवन बी आयल्या. ताका दिसता आपल्याक कितें तरी घेवन येयलें म्हणून. आतां कसो पडवलो पळया. आनी सामको नॉटी म्हटल्यार सगळ्याची सँडल बी घेवनूच वयता. आमची येयली, नेबराची येयली, अशें हांगासर भायर दवरलें न्ही गेटी भायर, जाल्यार नाच जावपाची चप्पलां 2 मिनटांनूच. तो व्हरोन घेवन खंय तरी मातयेन बी. हें तें तुमकां दिसता आसतलें एक पॅरागॉन कशें, हें पळया. सो तें बी तेणीच कोणाले तरी घेवन आयला आसतलो. आनी कुडके बी काडटा. अबय, कोणी तरी ताका तिकली लायल्या. आमचो बी न्ही आनी कोणाचो न्ही तो, असोच आसता तो हांगाच सर, हांगाच बसता तो. आतां कोणू आमगे रिलेटिव्स बी आयले न्ही पयलू सांगपाचें की सँडलां तुमी भितर दवरा म्हणून, भायर दवरपाची ना म्हणून, कारण ती मागीर मेळपाची ना परत. आनी जाल्यार मेळ्ळी सुद्दां जाल्यार सोदीत रावपाचें हेवटेन, हे सायडीन ते सायडीन. तें मागीर एक्स्ट्रा मागीर काम. आनी ती अशी मातयेन बी उडयता दवरता, मागीर ती लयटा न्ही फूल. सो ती मागीर घालीन बी दिसना परत. सो आमगेर कोण येवपाची आसा आनी म्हाजो हो व्लॉग बी पळयता जाल्यार तिंकां हांव पयलूच सांगता की तुमी सँडलां भितर दवरपाची, भायर दवरपाची ना म्हणून.
आनी एकदां तसोच जोक जालो. पयर म्हाका भाव आयल्लो न्ही व्हरपाक बाबूक आनी म्हाका, सो तेणी सँडलां आपली भायर दवरली. सो ती गायबूच जाली मागीर. आनी मागीर आमी हाफ एन अवर सगळ्याक सोदता. हांवें ती तुमकां आतां वाट दाखयला हांवें. हांव सकयल सुद्दां वचोन चॅक करून आयलें. मागीर काकी आयली, तो काका आयलो आनी आमी सगळीं सँडल सोदता. आनी तो भाव म्हणटा आसूं आसूं म्हणा, पूण एक सँडल आसा, एक सँडल ना. आनी हांवें सगळ्या बट सकयल बी म्हाका खंयच मेळना. आनी मागीर हांव करिशाचें मात आसा जाल्यार पळोवपाक गेलें, कारण मागीर वयतना घालपाक ताका, कारण मेळना न्ही आमकां. मागीर काकीन तो सायडीन खंय तरी मातयेन मागीर काकीक मेळ्ळें. सो अशें जालें मागीर. सो आतां हांव ताका आतां तो आयलेले पावटी कोण येता पळय तांकां हांव सांगता तुमी सँडलां भितर दवरा म्हणून. असो प्रॉब्लेम आसा ते हेजे खातीर. आनी हांगाच आसा तो, वसो बी ना, धांवणयल्यार सुद्दां न्ही परत येता. बट आसूं आतां काकूट बिशी न्ही म्हळ्यार ताचे कधी खावपाक जेवपाक बी येता तो. सो गायज चला आतां आमी दाळ करपाक स्टार्ट करुया. सो बारीक 2 वाटी तूर दाळ घेतल्या हांवें, बरी धुवन घेतल्या. ते आतां हांव कुकरान घालून घेता. सगळी घालता. सगळी म्हाजी घालून जाली. तेजे वांगडा घालता हांव 1 टमाट, 1 कांदो घालता. थोडेशें मीठ घालता. आनी हितून आतां उदक घालून 3 शिटी काडटा. म्हाजी न्ही दाळ हांगा शिजता आनी मीन वायल न्ही हांव बाबूक सॅरेलॅक करतालें. काल न्ही हांवें होममेड सॅरेलॅक केलें आनी लास्ट टायम हांवें तुमकां जस्ट प्रोसेस दाखयल्लो न्ही, फायनल हांवें म्हाका दाखोवपाक यादूच ना. सो म्हटलें आतां दाखोवया. आनी दीस टायम न्ही हांवें 2 एडिशनल घातल्या इंग्रेडियंट्स, ते म्हळ्यार चणे घातल्या आनी अक्रोड घातल्या. ते बी मातशे रोस्ट करून घातले हांवें. सो तुमकां दाखयता हांव पावडर. आनी न्ही हें खूब हेल्दी बेबी खातीर. आमी कितकें अनहेल्दी खावूं, आनी म्हाका चडशें अनहेल्दीच आवडटा. करिशाक आवडना बट म्हाका. बट आमी आमचे बेबीक हेल्दीच दिवपाचें ट्राय करता न्ही, आनी एवरी मॉम रिलेट करता आसतली. सो तुमकां दाखयता. सो हें पळया, अशे तरेन हांवें करून दवरला, डब्यान घालून दवरला हांवें. सामको बारीक केला पिठो. सो हे दुदान मागीर मिक्स करून हांव दिता ताका. सो गायज तुम्ही पळोवपाक शकता दाळ म्हाजी शिजली. सो आतां हे न्ही हांव दुसरे युटेन्सिलार ट्रान्सफर करता, कारण न्ही हितून बी समज केलें न्ही हांवें जाल्यार दिसपाना तुमकां सारकें, म्हणून हांव ट्रान्सफर करता आनी मागीर दाखयता तुमकां. दाळ हांवें आतां ट्रान्सफर करून घेतली. तुमकां जाय जाल्यार न्ही तुमी चड शिटी काडून चड शिजोवपाक शकता. म्हळ्यार सामकी न्ही थोड्यांक न्ही सामकी अशी विरगळपाक जाय दाळ. आनी एक तर पयलू फुगो घालून दवरता 1-2 वरां अशी, जाल्यार चड शिटी काडून चड शिजयता. बट म्हाका न्ही अशीच आवडटा, मातशी दाळ दिसपाक जाय म्हाका, म्हणून हांवें 3 शिटी काडल्या. थोडेशें उदक घालता. चडूच थीक नाका म्हाका, मातशी पातळ जाय. ओके. थोडीशी हळद घालता. थोडोसो घालता मसाला, गरम मसाला. आणि थोडीशी साखर घालता. बरी दळून घेता. आता एक घालता मिरची. आता न्ही आमी दाळीची बॉडी तयार केली, बट आमकां आतां दाळीक जी वाडपाक जाय. आनी जी वाडपाक म्हटल्यार तडका. तडका इज मोस्ट इम्पॉर्टंट पार्ट ऑफ द दाळ. तडका ना जाल्यार ती दाळशी दाळ न्ही. सो आतां आमी तिका जी वाडुया, मिन्स तडका दिवया. तडका दिवपाक घालता तेल. तेल तापोनी. तेल म्हाजें तापता. आतां तितून घालता हांव लसूण, आलें, कांसवा घालता, जिरें घालता, 1 स्पून घेतला, हिंग घालता आनी घालता करवील. सो हांवें आतां बरो ऍड करून घेतलो आनी मिक्स केलं बरें. आतां तितून घालता कसुरी मेथी फॉर फ्रेगनेन्स. मागीर घालता ओली कोथमीर. थोडेशें मीठ घालता, उदळ घातलेलें न्ही हांवें. बरें मिक्स करून घेता.
सो हे पळया अशी तरेन जाली माझी दाळ रेडी. सो तुम्ही बी ट्राय करून पळया. कृष्णा यो यो दात दाखे. बारीक दात आयला सांग. बारीक दात आयला सांग. किती लागलं पोल्या असं यो यो रे बा असं यो. किती लागलं पोल्या. दात दाखे दात. कृष्णा दात दाखे रे दात दाखे रे दात येईल तर दाखे रे. होय रे दात दाखे मरे. दात दाखे दात दाखे बेगीन दाखे. किती हातात आहे. कृष्णा कृष्णा तेका न्ही बारीक असो दात आयला सकयल आनी तो सामको ताका ताका ते खरजता दिसता. ते घेता ते मातशें हेशें आसा इलास्टीक टायप. सो ते घेता आनी तो तोंडान अशें हें करीत आसता घास काडीत आसता. रे बारीक आयलो दात सकयल्लो एक कुसकुटशें. क्यूट दिसता सामको. सो जालें म्हाजें दाळ बी करून जाली. आनी असली दाळ न्ही करिशाक खूब आवडटा. इवन मम्मीक सुद्दां आवडटा. आनी म्हाका बी सोय नासतनाच आवडटा अशीच आवडटा बेश्टी. मेन म्हाका सांगपाक जाय आसलें जे आलें लसूण आसा न्ही ते थोडीं जाणां कितें कुकरानूच घालून शिजयता तेन्नाच. बट हांव न्ही तडका मारता तेन्नाच घालता. कारण न्ही तो मातसो स्मोकी कसो फ्लेवर येता बरो. मातशें चड फ्राय जालें न्ही लसूण बी जाल्यार बरो स्मेल येता तेका. जशें शेजवान चटणीक बी कशें तेलान फ्राय करता तेन्ना स्मेल येता तसो तो तेलान घातलें न्ही बरो घमघमीत वास सुट्टा सामको. म्हण हांव तशेंच करता. आनी आतां तुमकां दिसता आसतलें की ते चड फ्राय जाला. बट ते न्ही तितून दाळीन जेन्ना घालता न्ही तेन्ना तो मागीर टेस्ट हे जाता न्यूट्रल जाता आनी बरो मागीर टेस्ट येता. सो तुमी मुद्दाम ट्राय करून पळया तसो तडका मारून. कितके फास्ट रे चौका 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 या यो पय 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 आपटतला. आता मजा येवपा लागलं तेका. पय पसारो पय आमगेर आमगेर पसारो पय या रे. आता येते किती मेवळे यो हांगा यो. ओय कृष्ण ओय घे यो कृष्णा यो बेगीन यो. हांव म्हाजो व्लॉग न्ही हांगाच एंड करता. सो इफ तुमकां म्हाजो व्लॉग आयचो आवडलो जाल्यार प्लीज लायक करा शेअर करा आनी सबस्क्रायब करपाक विसरो नाका. आनी जी कोण म्हाज्या चॅनलार न्यू व्ह्युअर्स आसा तिंका बी म्हाजे व्लॉग्स आवडटा म्हाजे रेसिपीज आवडटा जाल्यार प्लीज सबस्क्रायब करा म्हाज्या चॅनलाक. तुमचो सपोर्ट जाय म्हाका आनी तो पळयता. सो मेळया आमी नेक्स्ट व्लॉगान. टील देन बाय बाय गूड नायट टेक केअर. थँक्स फॉर वॉचिंग. बाय बाय कर सानू. बाय.